आणि विश्वजित राणांक थंयचो राजा कर आणि ते अख्ख्या खा. कारण तुम्ही थंयचे पोस्ट धमकी दिल्ली न्ही 45,000 लोक घेऊन जेवतले म्हणून. ती 45,000 तुवें गोरवां पोसल्या जायत पूण अख्ख्या गोंयान आसा ती गोरवां न्ही नमस्कार. तुमकां खबर आसतली की काल राजदीप नायक यांच्यानी एक व्हिडिओ व्हायरल केलो. सो तेतून तेणी आमकां पुराय 70च्या लोकांक एक गोरवां असो संबोधीत केलो. पूण हांव ताका एकूच सांगूंक सोदता की तूं इतलीं वर्सां जालीं हांगा आमच्या 70रेन तूं नाटकां करता, कितें करता ती तूं त्या सगळ्या गोरवां समजून करतलो आनी आमी तुजें कितें नाटक पळयताले गोरवां समजून पळयताले. हांव तुका म्हणटा की तूं इतलो जर बरो आसा न्ही जाल्यार जेन्ना तूं लग्न जाल्लो पळय तेन्ना तुवें आमच्या भारताचो संविधान घेवन ताका फेरे मारले. तूं खंयच्या कायद्यान पडटा? हांव तुका इतकें सांगूंक सोदता 70कार केन्ना वोगी रावंक ना. तुमकां खबर आहा बऱ्याच पैकी बरे लोक हांगा फ्रिडम फायटर जावन गेले आनी तेंच्या खातीर कितलेशे पोर्तुगीज लोक हांगासून पळोवंक लागल्यात. पूण आयज तूं आमकां हांगा गोरवां म्हणटा ती गोरवां नासली ज्या लोकांक तेंच्यांनी हांगासून पळोवन घालयल्या ती गोरवां नासली. पूण हांव तुमकां इतकें सांगूंक सोदता पुराय 70च्या वतीन की तूं परतून आमकां हे शब्द तूं परतून यूज करचो ना नाजाल्यार 70चे एकूय मनीस तुमकां वोगी रावचो ना. थँक्यू. म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की आमकां तेणी ते 70च्या लोकांक गोरवां म्हणून सांगलां न्हू. आमी गोरवां केन्नाच वाग जावन तेजेर चडटली ताका खबर ना 70चो लोक कितें तो. उठलेले सुटलेले 70च्या लोकांचेर हें करता गोठा दाखयता. 70रीनूच कितें बरें आसा? म्हाका इतलें सांगन दिसता ते राजदीपाक कितें दिसता ते वासंती म्हणून 70चे लोक वासंती जातले म्हणून समजला तो. 70चे लोक उठत जाल्यार ताका कळोन येतलें कितें तें. कळ्ळें न्हू. आमी जो पर्यंत वोगी रावता न्हू तो पर्यंत आमी शांतपणेन रावतले आनी एकदां तर आमी उठतले न्हू आमी झाशीची राणी जावन फाटीं सरची ना. कळ्ळें न्हू. आनी त्या राजदीपा नायकाकूच सांगता हांव स्पेशली सांगता की आमकां तूं गोरवां म्हणटा न्हू तुवें आमकां दायी हाडून दिल्या गोरवां बांदपाक गोठ्यान. तुज्यांक पयलीं बांद मरे गोठ्यान दायी व्हरोन. आमकां कित्याक बांदपी तूं गोरवां घाला फुड्यान? घरांतल्यांक तुज्या बांद दायी घाला न्ही. तुजें आसा मरे कोण नाटकान बिटकान ती ते गोरवाचें एक स्पेशल नाटक काड आनी तूं 70रीन कसो तो यो. आमी पळयता मागीर तुजें नाटक कसलें आसा तें. आनी उठलेलो सुटलेलो लोक 70रीन म्हणटा 70रीचो लोक असो 70रीचो लोक तसो. 70रीन कितें लोकांनी कितें हें केलां कांकणां घालून रावल्या दादले बायलां. आमी कितें ते एकदां उठात न्हू कितें ती सांगतली तांकां वोगी रावता म्हणून चड जाला 70च्या लोकांचें. आयज आमी वायपय पुलीस स्टेशनाचेर हांगा सगळे 70चे दोनी मतदारसंघाचे नागरीक जागृत नागरीक येयल्ले आसा, रिलेटेड मेंबर येयल्ले आसा. ताचें कारण आसा की 2 दीस पयलीं नाट्य कलाकार आनी नाट्य दिग्दर्शक डायरेक्टर असो मनीस एक बरो गोंयचो राजदीप नायक तेणी 70चेर एक बाकीच्या विशयाचेर उलयता. 70च्या लोकांचो एक लोकांक ग्रांटेड धरून 70च्या गोरवां लोकांक जी गोरवां म्हणून संबोधल्या त्या बद्दल आयज 70रीन खतखत निर्माण जाल्या. ह्या माध्यमांतल्यान हांव तांकां एकूच सांगूंक सोदता आमी ताका बरें मानताले एक नाट्य कलाकार. आमी रवींद्र भवनांत सारकें तेची कितलीशीं नाटकां पळयल्यात. पूण तेजे कडल्यान एक अशी अपेक्षा नासली तो एक कलाकार जावन अशी लोकांक बरी दिशा दिवंक जाय आसली जे आयज तेंच्यांनी बाकीचे कोण जे करतात तांकांय बरी मार्गदर्शन करपाचें आसलें. पूण होच जर आतां वेगळे पद्दतीन उलोवपाक लागलो तेचे कडल्यान कितें अपेक्षा करपाची. आतां तेवच न्हू राजदीप नायकूच न्हू बाकीचे कोण अशे 70 बद्दल उलयतात ते हेजे फुडें सगळ्यांनी शिटकावणी दिता आमी ह्या माध्यमांतल्यान समजून रावपाचें सगळ्यांनी दखल घेवची हेची. कित्याक आयज खूब जाले हेंचे उठ सूट कोणूय 70च्या लोकां बद्दल उलयतात. सो राजदीप नायका पासून तरी आमी कंप्लेंट फायल केल्या. 3 दिसाची मुदत तांकां दिल्ली आहा पुलीस स्टेशनाचेर. FIR फायल करून सांगलें आसा पुलीस आपली कारवाई करतले आनी शेनवारा 5 पर्यंत जर पुलिसांनी कारवाई करूंक ना जाल्यार आमकां मागीर फुडलो विचार करचो पडटलो अशें तांकां सांगलें आसा आमी. पण सरकारान हेची दखल घेवची, होम डिपार्टमेंटान दखल घेवची, तेचेर तात्काळ FIR करून राजदीप नायकाक 70रीन हाडून तेची हांगा सगळे 70ची जनतेची माफी मागची पडटली नाल्यार फुडें उद्रेक जातलो ताका जबाबदार सरकार आसतलो हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाचें. पूण त्याच बरोबर बाकीचे लोक जे 70चे उलोवपाक लागल्यात आनी आमी लोकांनी वगीर कितें रावपाचो. पळय वोट शो 70चे उलयता ग्रांटेड जाता 70च्या लोकांक. म्हणजे 70च्या लोकां बद्दल कोणाचो आदर ना. 70रीन पयलीं क्रांती घडल्या हें लक्षांत दवरचें लोकांनी आहा. जी स्वतंत्र 1857 पासून 70 लोकांनी क्रांती केल्या. पूण ही क्रांती करपाचो एक परतो हे येतलो का कितें अशें दिसपाक लागलें आसा. मैदानाचेर रावन आज तू ज्या पवित्र भुमीचेर आझाद मैदानाचेर रावन आमकां 70कारांक गोरवां म्हटलेली आहा. हो तुजो शब्द तुका ह्या 70च्या पवित्र भुमीन येवन फाटी घेवचो पडटलो. 70कारांची तुका माफी मागची पडटली.
जर तुवें आमकां गोरवां म्हटलं आणि ह्यो तुका 3 दिसांचो टायम दिल्लो आहा 70कारांनी, त्या 3 दिसाच्या टायमा भितर तुज्या कडेन जर जायना जाल्यार ही जी गोरवां म्हटल्या तुवें ती तुका शिंगारूय घेवंक फाटीं सरची ना आणि तुजे कोण आसात तांकांय शिंगार घेवंक फाटीं सरची ना. हे तुका अल्टिमेटम 3 दिसाचो राजदीप नाईक जो तुजो रिस्पेक्ट आसलो हे 70रीन सगळ्यांच्या फुड्यान तुजो रिस्पेक्ट गेल्लो. ह्या फुडें 70रीन तुजें एकूय नाटक जावंक दिवचें ना 70कार. जर तूं 70कारांची माफी मागना येवन जो तुजो एटिट्यूड आसा तो तुज्या फोण्यान दवर, तुका जाय थंय दवर, पूण तुका ह्या 70रीच्या पवित्र भुमीन येवन 70रीच्या लोकांची माफी ही मागचीच पडटली. यूथ आणि हांव आजून राजदीप तांकां सर म्हणटा, कित्याक 70रीचे आमकां न्हू 70रीचे भुरगे यूथ आमकां आजून अशें शिकयला की व्हडल्यांक आमी रिस्पेक्ट दिवपाचो. पूण आयज जेन्ना आमी तेंची नाटकां आमी बारीकपणासून पळोवन येयला आणि केन्ना केन्ना आमी आमचे कलाकारांचे जे 70रीचे आहा पळय तेंची नाटकां मिस करून तेंचे नाटक आमी पळोवपाक वयताले आणि तेंच्या नाटकासून आमकां खरोखर एक आदर्श कसो दिसतालो. बट आयज जेन्ना सोशल मिडियाचेर जेन्ना आमी इतके एक्टीव आसतना ते आमकां अशे रिप्लाय दिता की आमकां अशें म्हणटा ते खंय ना खंय आमचे सेंटिमेंट्स आसता पळय ते हर्ट करता. आणि हांव तांकां कितें म्हणटा, तुमी इतकी वर्सांची हांगा नाटकां केली पळय ती नाटकां तुमी अशें दाखयलें नाटकासून की आमकां तुमच्या कडसून एक आदर्श मेळ्ळो की आमी खंय ना खंय नाटकान काम करपाचें, आमी खंय ना खंय नाटक बरोवपाचें. बट आयज जेन्ना तुमी अशें आमचे हें करता तेन्ना आमकां अशें दिसता की नाटक हें सदांच स्क्रिप्टेडच आसता. कित्याक तुमी स्क्रिप्टेच्या भायर येवन जें दाखयलें आमकां रूप पळय तें आमकां आयज खरोखरच बरें दिसना. आणि 70रीच्या भुरग्यांच्या जे दोळ्यान तुमच्या खातीर रिस्पेक्ट आसलो पळय तो खरोखरच सर आयज खंय तरी देंवलेलो आसा. आणि हांव सगळ्या ना पण कशें आमकां 70रीच्या भुरग्यांक तुमी अशेंच शिकयला की व्हडल्यांचो आदर करप आनी आमी डिसिप्लिनान रावप. सो आमी तांकां आजून तो रिस्पेक्ट दिता. बट तेंच्यांनी आजून तांकां आमच्या 70रीच्या जे व्हडले मनीस आहा आमच्या पेक्षा व्हडले तांकां सॉरी येवन म्हटलें जाल्यार खरोखरच जो आजून 70रीच्या भुरग्यांक तेंच्या खातीर एक खंय ना खंय तरी मातसो तरी आसतलो की गोंयचो एक कलाकार आहा. कित्याक आयचे गोंयचे तुमी खबर आहा तुमकां फिल्म इंडस्ट्रीन गोंयचें नांव इतकें व्हड ना, बट हेंचें एक नांव आमकां खबर आसलेलें आणि ते नांवाक आमी तेंचें नांव व्हड बी करताले. बट आयज तेंच्या कडसून अशें जेन्ना आमकां कमेंट्स मेळटा तेन्ना खरोखरच एक यूथ म्हणून म्हाका जाल्यार आमकां आमच्या सगळ्यांच्या दोळ्यासून तांकां तो रिस्पेक्ट आसलो तो खंय ना आयज खंय तरी देंवला. सो सर तुमी तुमचें पळोवन घेवपाचें. आज आमी हांगा वाळपय पुलीस स्टेशनार मुद्दामून जमा जाल्ले आसा. कित्याक तर राजदीप नाईक हेणी एक काल व्हिडिओ व्हायरल केल्लो आसा आनी तितूर सरळ सरळ 70रीची जनता म्हणजे गोरवां अशी म्हटलेली आसा आनी तो आपूण बरो म्हणटा. म्हण तेजो हांव सगळ्यात पयलीं निशेध करता. आमच्या सगळ्या 70रीच्या जनतेच्या वतीन तेजो निशेध करता आनी ताका सांगपाक सोदता, एक शिटकावणी दिता ताका की आमी 70रीची जनता म्हणजे गोरवां न्हू, आमी बरे सगळे लोक सुशिक्षीत आसा, बऱ्या स्वभावाचे आसा. तेन्ना तेणी जो पळय स्टेटमेंट केला तेणी 70रीन येवन आपूण जाहीर 70रीची जनतेची माफी मागपाक जाय. ताका लागून आज आमी पुलीस स्टेशनार तेजी कंप्लेन फायल केल्ली आसा. तेणी जो स्टेटमेंट केल्लो आसा तो तेणी स्टेटमेंट आपलो बरे भाशेन फाटीं घेवपाक जाय, नाजाल्यार तेजो परिणाम ताका खूब वायट जातलो. कित्याक लागून तेच आनी तेणी पयल्यान पयलीं सगळ्या 70रीच्या लोकांची माफी मागपाक जाय. 70रीची जनता ही ताका अजून कांय खबर ना कशी आसा कितें ती. गोरवां तो आमकां म्हणून आमी ताका म्हणिना, पण गोरवां म्हणप म्हणजे तो एक मनीस काय कितें हें आमकां कळना. तेज्या तोंडानसून हे शब्द सोबना. तो एक बरो नाटककार. 70री येवन तेणी कितलीशीं नाटकां केल्लीं आसा, ती कोणाक तेणी दाखयल्ली, गोरवांक काय मनशाक, हो एक आमकां प्रश्न पडटा. ताका लागून आमी आज पुलीस स्टेशनार तेजी कंप्लेन फायल केल्ली आसा आनी 3 दिसाचो आमचो ताका एक टायम आसा, अल्टिमेटम आसा की विदीन 3 days तेणी हांगा येवन 70रीचे जनतेची जाहीर माफी मागपाक जाय अशें आमचें म्हणणें आसा. The voice for Goy.